पेट्साचे जे LDC घेतलेले आमच्या सरकारच्या काळात 18 महिने दे वेर सपोज टू अंडरगो ट्रेनिंग आनी मागीर तांकां रेग्युलर करप अशें सादारण आसलेलें तें. आमचें सरकार 14 म्हयने ते जालें आनी सरकार गेल्लें आनी फुडल्या सरकारान तांकां भरपूर छळ्ळे. काही जाणांनी भितरल्या नोकऱ्यो मेळयल्यो. नोकऱ्यो मेळयल्यो म्हणजे खंय अटेंडेड इंटरव्यू आनी मॅनेज टू गेट अ जॉब, गव्हर्मेंट जॉब. त्यामुळे हांगा पेट्साचे असले म्हणून दे वेर रिक्वायर्ड टू गिव टेक्निकल रेजिग्नेशन ऑन रेज्यूम दॅट. अशे सादारण हे 65 लोक असले जेणे नोकऱ्यो घेतलेल्यो. दरम्यान मागीर आमचें सरकार येतकीर आमी उरलेल्यांक सगळ्यांक रेग्युलरायज केले. तांकां फाटलो बेनिफिटूय दिलो, इन्क्रिमेंटूय. जेन्ना ते एलिजिबल जाल्ले तेन्नाच्यान आमी तांकां इन्क्रिमेंट दिल्लो. आतां तेतूर जालें कशें, जेणे नोकऱ्यो मेळयल्ल्यो ते नुकसानान पडले न्ही, कारण तितलो फाटलो हे टर्म कन्सिडर जालो ना. त्यामुळे तांचें म्हणणें असलें की आमचेर अन्याय जाला. पण आमी त्यामुळे तांकांय कन्सिडर केला. ह्या हातूंतसून 5-6 जाणांक हो बेनिफीट दिला. फक्त तांकां अरियर्स मेळचे ना, इन्क्रिमेंट बेनिफीट मेळटलो. फुडलो इन्क्रिमेंट हां न्ही, फाटले जे तांकां इन्क्रिमेंट चुकल्यात ती फाटली तारीख धरली वयतली. AG आत्माराम नाडकर्णीची एडिशनल सॉलिसिटर जनरल म्हूण नेमणूक जाल्या. ताका लागून ताणें AG म्हूण राजिनामो दिला. कॅबिनेटान ताचो राजिनामो मानून घेतलो. मात फुडली वेवस्था जाय मेरेन ताका गोंयच्यो म्हत्वाच्यो केशी हाताळपाक दिवच्यो म्हूण सरकारान PMOक बरयला. Resignation has been accepted. समजले. However, till alternate arrangement is done, he is asked to requested to continue. माझ्यासारख्या केसींचेर ते कंट्रीमध्ये रिक्वेस्ट ते हांवें रिक्वेस्ट हांवें बरयला सुद्दां पंतप्रधानाक. आय हॅव ऑलरेडी रिटन अ लेटर की आमच्यो काही म्हत्वाचे मॅटर्स जे आसात, पर्टिक्युलरली म्हादय बाबतींत ताणें केवळ अभ्यास केला न्ही, ताणें जे रिसर्च केला आनी त्यामुळे त्या मनशाकूच ती केस फुडें चलोवची अशें आमकां दिसता, जेका लागून राज्याक न्याय मेळटलो. त्यामुळे ती केस आसात किंवा म्हत्वाचे काही जे मॅटर्स आसात सुप्रीम कोर्टाच्या समोर किंवा NGT समोर म्हत्वाचे, ते आमकां ताच्यो सर्विसीस मेळचे जेतून युनियन गव्हर्मेंटाचो इंट्रस्ट ना अशें. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीश कुंकळेकार.